म्हादयचेर विधानसभा अधिवेशनाच्या चवथे दिसा चर्चा. विधिकार दिसा आजी माजी आमदारांनी उक्तायलो म्हादयचेर हुस्को. 20 जानेराक विधिकार फॉर्मात आजी माजी आमदार खासदारांची म्हादयचेर चर्चा. सरकार पक्ष आनी विरोधकांचे शिष्टमंडळ म्हादयचो प्रस्न घेवन रोखडेच दिल्ली. शक्य जाल्यार प्रधानमंत्र्याची भेट, म्हणटा WRD मंत्री शिरोडकार. अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याविषयी कोणीच भिवपाची गरज ना. सरकार कोणाकूच आडोवचो ना, मात अभ्यास विचार करून उलयात. सुप्रीम कोर्टांत आंगलट नाका. विरोधकांक मुख्यमंत्र्याची जाप. जमीन हडप प्रकरणां हाताळूंक सरकारान नेमिल्ल्या चवकशी आयोगाचे ह्या सप्तकांत काम सुरू. कमिशनर निवृत्त न्यायाधीश VK Jadhav 11 जानेराक येता गोंयांत. बीएसीचे बसकेंत सरकाराची फटींगपणां एक्सपोज. विरोधक म्हणटा प्रायव्हेट मेंबर दीस नासतना वावर काडूंक अधिवेशन. सरकार म्हणटा फुडलें अधिवेशन 21 दिसांचें. ताळगांवां अपघात. स्कूटर चलोवपी चिंबलचो अब्दुल खान हॉस्पिटलांत शिफ्ट करता म्हणसर गेलो. अर्पिता गोयल सोऱ्याच्या नेटार स्पिडींत गाडी चलयताली म्हण दुबाव. अर्पिताक अटक. मडगांवां रेल्वे तिकिटींच्या काळ्या बाजाराच्या प्रकरणांत धरिल्ल्या फातिमा टूर्स अँड ट्रॅव्हलाच्या दोगा आरोप्यांक कोर्टान दिली 3 दिसांची पुलीस कस्टडी. सगळे टुरिस्ट 5 स्टार हॉटेलांनी रावता अशें ना, थोड्यांक खेड्यांनी रावंक आवडटा. थिये राण्याच्या जुव्यार टुरिजमाक वाव. WRD मंत्र्याचो थिवीकारांक उलो. न्हंय येरादारी खात्यान चोडण सावन पणजे मेरेनची सोलार फेरी केली सुरू. दर दिसा सकाळी चोडण सावन 2, पणजे सावन 2 फेरी. ऑक्टोबरांत उक्तावण, मात फेरी बंद म्हणून प्रुडंटान केल्लो रिपोर्ट. दिव्यांगा खातीर घडोवन हाडिल्लो पर्पल फेस्टिवलाचो दबाज्यान समारोप. फेस्टिवलाक केंद्राचो अर्दो खर्च. इफ्फी भशेन हो महोत्सव वर्सुकी गोंयांत करूंक तयार, मुख्यमंत्री उलयलो. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 170 केशी, एक्टिव्ह केशी 2500 सकयल. फाटल्या 24 वरांत एकलो सोंपलो. रेल्वे सरकाराची दादागिरी. रेल्वेचे वेळसांव खाजगी जमनीर अतिक्रमण. झाडां कापली, बांदकाम सुरू. रेल्वेचें काम बंद उडोवंक गांवकार सुवातेर. गोंयांत खंय कायदो सुवेवस्था उरिल्ली ना. मटेरियल रिकव्हरी फॅसिलिटी चालीक लावंक फेल. कोलवा पंचायतीचेर हायकोर्टाची बडी. सरपंचाचेर कितें एक्शन घेवपाची संचालका कडेन मागली जाप. पंचायतीचे डिपॉझिट जप्त. काणकोणचे ज्येष्ठ नागरीक थळाव्यांक घेवन 13 जानेवारी सावन बसतले उपासाक. काणकोण रेल्वे स्टेशनार ट्रेनी रावच्यो म्हण मागणी. नागरिकांनी मागण्यांचे निवेदन आदींच दिल्लें रेल्वेक. उत्तराखंडातलो जोशीमठ अरिश्टाचेर नजरेन धोक्यादायक वाठार म्हण जाहीर. शारा भितर आनी शारा भोंवतणी बांदकामाचेर बंदी. केंद्रीय जलशक्ती मंत्रालयाची टीम जोशीमठार. इंदोरांत प्रवासी भारतीय दीस अधिवेशनाचें उक्तावण. भारताचें संवसारीक विजन आनी संवसारीक वेवस्थेक भुमिका घटमूट करपाची प्रधानमंत्र्याचो उलो. 70 देशांतले 3500 परस चड डेलिगेट्स. उत्तराखंड गुजरात सरकाराच्या निर्णयांत मेतेर जावंक सुप्रीम कोर्टाचो न्हयकार. समान नागरीक कायदो चालीक लावंक समिती नेमपा आड घाल्ली PIL कोर्टान मारली भायर. खालिस्तान टायगर फोर्साचो सहकारी अर्शदीप सिंग गिल उर्फ अर्श दलाक आतंकवादी म्हण केलो जाहीर. केंद्रीय गृह मंत्रालयान काडली अधिसुचोवणी. सरकारान न्हंय येरादारीक लायलो अत्यावश्यक सेवेचो एस्मा कायदो. 12 जानेवारी कामगारांचो नियोजीत संप थारलो बेकायदेशीर. सरकाराची नोटीस. उत्तर प्रदेशाच्या मोहम्मद यामीन मलिकाक कोलवाळे पुलिसान केलो अटक. 10.5 लाखांचो कार्बन पावडर आनी 122 गाड्यांचे सायलेन्सर केले जप्त. कार्बन पावडरान आसता प्लॅटिनम.